Given the overall scenario of global warming and climate change, this statement is a major relief to environmentalists. In this context, Herald Media asked people, what is your opinion on Supreme Court's statement that it is our constitutional duty to protect trees and public authorities should not fell more trees than necessary? पयलीं म्हणल्यार आमी ती सुप्रीम कोर्टाची आतां डायरेक्टीव येयला की झाडां राखपाची म्हणून ते आमी वेलकम करता. कित्याक अनलेस देर इज अ इंटरवेन्शन ऑफ सुप्रीम कोर्ट आजकाल ते पयला कांयच जायना. फाटल्या एक वर्सा हांगा पडी इतली झाडां कापल्या मडगांव स्पेशली हॅझर्डली झाडां कापल्या. ती मागीर कोण कापता कोणाक कांयच अकावंटेबिलिटी ना. बरें 20 वर्सांची 25 वर्सांची झाडां ती बरी जाल्ली, थोडी झाडां कापपाची गरजूच नासली. सो आतां अशें डायरेक्टीव आमकां सुप्रीम कोर्टान पळय दिलें जाल्यार मुखार कितें जातलें, एक ट्रीम करप म्हूण आसता. एक झाड एक ट्रीम करप कित्याक मदीं रोडाचेर येता, मदीं कोणाचेर पडोंक शकता. सो जेन्ना एक झाड जाणटें जाता तेन्ना एक ट्रिमींग म्हूण आसता, एस्थेटीक ट्रिमींग आसता. तें बरें कोण एक्सपर्टाक कन्सल्ट करून करचें आसता. बेश्टें कोणाकूय आपयलें आतां कितें जालां, इलेक्ट्रीक स्वा मेळ्ळा, खातता विदीन 2-3 मिनटां भितर व्हडलें झाड नाच करता. अशें करपा जायना. सो मुखार आमी ही झाडां राखून दवरपाक सुप्रीम कोर्टाचें एकदम बरें आसतलें डायरेक्टीव. आनी आय होप दीस डायरेक्टीव इज इम्प्लिमेंटेड and also taken care of by the necessary authorities so that unnecessary plants are not cut, trees are not cut, and we have also to sustain these trees. We have to trim them before the monsoon. Pehli zatale ata modi जायना. I don't know who is responsible for this, which department is responsible, nobody knows. Secondly, ते कट करता अशें उडयता रस्त्यार, तो म्हणटा वेगळो विशय. पण झाडां आमी सांबाळपाक जाय. इन दिस सिटी, स्पेशली इन मारगांव, there are no city lungs left. Very few city lungs are left because these plants need to sustain the air for us. Because what happens is there are too many ACs now. एक फ्लॅटान म्हणा काय, एक बंगल्यान म्हणा काय, ऑफिसान म्हणा, AC has increased because of the गरमी जाता. सो ती AC भायर कितें उडयता, हिटेड वारें उडयता, ते आमी झाडां आमी ते ओडून घेता आनी ते मागीर परतून रिसायकल करता. सो इट्स अ नॅचरल रिसायकलिंग प्रोसेस by the plants. So we need more plants in Margao and we need to sustain. So it is a very good directive by the Supreme Court, and it is a matter of great joy that the Supreme Court has taken cognizance of what is happening around in Goa, haphazard cutting out trees, unnecessary cutting out trees. So we need to sustain them. We also need to replant trees for the next generation. हे आयज आमच्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाचेर दोन्ही पोल्यांचेर तापट. ज्या पद्दतीन ते दोळे धांपून जे पळय कॉर्पोरेट वर्ल्डाच्या हातीन तेणी सोडलेलें आहा हें डिस्ट्रॅक्शन करपाक, 500 वर्सांची झाडां, जावं त्यो नदी, जावं ते दोंगर, जावं ती शेतां, जावं ती भाटां, आयज तेंचे चड गरज आहा दोळे उक्ते करपाक. ह्या आमच्या हॉनरेबल सुप्रीम कोर्टान जे तापट मारला तेचेर दोनूय पोल्यांचेर. कित्याक आमी एक निशेध मारता जे एनवायरमेंट सांबाळपाक आमी रस्त्यांचेर येता ते कांयच पडलेलें ना तांकां. आयज आमी तांकां धाडलेले कडेन हा राखपाक जे आमकां कितें जाय पळय तें, पूण ना, तेंचे हात बुडल्या ह्या कॉर्पोरेट वर्ल्डाक. तेणी आपणाचो सगळें धान मन ह्या कॉर्पोरेट वर्ल्डाच्या हातीन सोडलेले कडेन आहा, हाली पयशांक आनी तांच्या पावराक. आयज आमचो हॉनरेबल सुप्रीम कोर्ट आयज न्हिदोंक ना, ते जागे जाले, तेंकांय कळटा बाबा ही दुर्दशा कितें जाता पळय ती हें आमच्या फुडल्या जेनरेशनाक कांय उरपाचें ना म्हणून. तेका लागून हो पळय तेणी पळय स्टेटमेंट केला, हो निबार हो आमी पालोवन हाडूंक जाय. कित्याक आयज चड गरज आहा. आमी हें तर आतां तर आमी सांबाळना, हेच्या फुडें आमकां कांयच मेळपाचें ना.